सर्वेस्पोर तुमचे सोवे असो. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. तो जेजू जुवांव लागचें स्नान घेवचे खातीर गलिलिया तावन यॉर्दान न्हंय तडीक येवन पावलो. पूण जुवांवक ताका आडावंक जालें ना. हांवें तुज्या लागचें स्नान घेजय आसता तूं म्हज्या लागीं येताय म्हळें ताणें. पूण जेजून ताका जाप दिली, आतां सद्याक हें तशेंच आसूं दी, कित्याक हे वरवीं देव कुशी व्हरता तें सकड आमी जारी करूंक फावो. तितल्यार जुवांव कबूल जालो. जेजू स्नान घेवन उदकांतलो वयर येतस आकाश उक्तो जालो आनी देवाचो पवित्र आत्मो एका पारव्या बरी येवन आपणाचेर रावलेलो ताणें देखलो. आनी तेदवां आकाशांतावन एक ताळोय हे बरी आयकलो. हो म्हजो पूत, म्हाका चड मोगाचो, तो म्हाका मानवाला. देवाचें उतर हें. जेजू क्रिस्त थंय मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, नेत्रावती न्हंयत उदक बारी उणें जालां. देखून आमच्या मंगळूरच्या शहराक सदां न्हंयत सोडनासलें उदक आतां हप्त्यांत थोडे कडेन 3 दीस, थोडे कडेन 2 दीस, थोडे कडेन 4 दीस मेळून आसा. आमी मस्त मागणें केलें गेल्या त्या आयतारा, ताच्या पयलेच्या आयतारा, देवा पावस धाड म्हणून. आनी आमची आशा थोडे पटी उदक नातल्या वेळार अशी आसा की आमच्या नेत्रावती न्हंयत सगळें वर्सभर भरून उदक आसल्यार कितलें बरें, कितलो संतोश. ह्या दगीच्या दिसांनी आमच्या समस्यांक परिहार मेळटो. उदक इतलें उणें जालां की आमच्या फिरगजेंत काल आगमेंत बेंजार केलें, व्हडल्या व्हडल्या बोतलेनी येलां, 2-2 लिटर, 4-4 लिटर. मागीर परतून आगमेंत बेंजार करीचें पडलें. भोवशा पियोंक उदक ना जावं की पुरो, या आनी कितें सर्तीक पवित्र जावच्या की पुरो. कितेंय जावं दी, सगळें वर्सभर उदकाच्यो न्हंय संवसारांत आसात. दाखल्याक दक्षिण अमेरिकांत आसची ॲमेझॉन रिवर, ॲमेझॉन नदी, ती आमच्या नेत्रावतीच्या की सुमार एक नेत्रावतीन भरून उदक कितलें भरता तसलो एक 200 न्हंयो भरल्यार कितली व्हड आसा तितलें उदक सगळें वर्सभर भूमध्य रेखेक लागीं आसा. 4-5 व्हडल्या व्हडल्या राष्ट्रांनी येता, 4000 मैलां परस चड लांबायेक. आनी त्या न्हंयचें तोंड सुमार हांगा तावन उडपी गेल्यार कितलें डिस्टन्स आसा, लगभग 60 किलोमिटर. तितल्या रुंदायेक ही सगळी न्हंय दर्याक रिगता. आनी सगळें वर्सभर गोडशें उदक ह्या न्हंय तावन दर्याक गेल्ल्या वरवीं सुमार हांगा तावन कुंदापूर कितलें पयस आमी येता, तितून मुसर दर्यांत आमी भितर गेल्या जाल्यार तें सगळें उदक, गोडशें उदक, पियोवचें उदक. थोड्या दशकां आदीं ह्या न्हंयच्या तोंडाचेरच लगभग एक 50 मैलां पयस दर्यांत एक एक्सिडेंट जालें. एक थारून बुडलें आनी एका ल्हानशा दोणीचेर 6 जण बचाव जाले. तांच्या लागीं तांडूंक कांय नासलें. वाऱ्याकच इल्लेशें इशीण तिशीण म्हणून सुमार एक 8 दिसां उपरांत ते तडीक येवन पावले. आनी आयिल्ल्या वेळार तांणी लोकां लागीं तांकां बचाव केल्ल्या मास्टोळी भक्त्या लागीं म्हळ्यार इतलेंच, आमकां पियोंक इल्लेशें उदक तें आमी मरोंक लागीं जाल्या. उदक दिवन तांकां सनीन केलें. पूण उपरांत हे मास्टोळी भक्तेले तांकां म्हणूंक लागले, तुमी पिशे, तुमी तुमचे हात दर्यांत घाल्ले जाल्यार आनी तुमचे हात तोंडाक व्हेल्ले जाल्यार तुमकां कळटें आसलें हें उदक तुमी पडले कडेन आसलें उदक मीठ उदक न्हय, बदलाक पियोंक सहज जाल्लें तसलें उदक. पूण तुमी तुमचे हात उदकांत घालचे प्रयत्न केले ना
ह्या तोंड दिवचें ह्या तोंडाक व्हरचें प्रयत्न जाले ना, देखून पियोवचें दराळ उदक आसल्यार पियोवंक साध्य जायनासतना मरणाच्या रिस्केर तुमी पावल्यात. मोगाच्या भावन आनी भयणीनो, एका रितीन पळयल्यार आमचें क्रिस्तांव जिवीत थंयसर त्या ॲमेझॉन न्हंयच्या तोंडांत मरोंक लागीं जाल्या मनशा बरी. आमच्या सुत्तुरांत देवाची कृपा इतली आसा की त्या मनशांनी कशें ते हात उदकांत घालून तोंडाक व्हेल्लें जाल्यार जिविताचें उदक तांकां मेळटें गी, तशेंच देवाची कृपा आमच्या सुत्तुरांत जायती वळोवन आसा. पूण बेजाराची गजाल कितें म्हळ्यार हात थंयसर घेवन आमकां ते भितर घेवच्याक आमी कितेंगी फाटी आसांव. काल उल्लालांत एक कुरान प्रवचन आसलें. थंयसर तें कुरान प्रवचन जाल्या उपरांत म्हाका एक संदेश दिवंक आपयल्लें. उलयता आसतना हांवें एक उतार म्हणून सोडलें, तुमी कुरान आयकूंक आयल्यात, तुमी कोण्णी कुरान हाडून येवनात, बरोवच्याक एक पेन्नी हाडूना, पेपरी हाडूना. हांवें भविश्या तें उतार हांगाय म्हूण येत, ह्या व्हडल्यो रेतऱ्यो जाताना म्हूण येत, देवाचें उतार आयकूंक आमी येता. आमच्या कोणाच्या हातांत बायबल आसना, बरोवंक एक बुकी आसना, पेन्नी आसना. आमच्या बॅगांत जाय जाल्यार पुरो आसता, आमच्या काराचेर जाय जाल्यार पुरो आसता, बायबल एक मात्र आसना. भुरग्यां लागीं हांवें कितले फावटी सांगलें जाल्यार तुमच्या बॅगांत गी, इस्कालाच्या बॅगांत गी खंयसर एक बायबलाची प्रती आसूं म्हळ्यार आजून उक्तें करता आसतना म्हाका खंयसर ती प्रती पळोवंक मेळना. कोणाच्या वॅनिटी बॅगांत आसा जाल्यार ती भोव अप्रूप. ॲप्स आसात, पूण मोबायलांत ते ॲप्स आसल्यार तें उक्तें करना. हांव चिंतना तुमचे पैकी कोणेय तें पळोवन पवित्र पुस्तक वाचलें जावं पुरो दनपारां सुटये वेळार या हेर वेळार तें वाचलें हांव चिंतिना. देवाचें उतार, कृपेचें उतार, आमकां मेळचे सक्रमेंत खंडी जावन मोलादीक कृपा. आमी सांगाता येता आसतना दोग येता एक जण सांगाता, आमी मागण्या करता आसतना परत देवाची कृपा अशें आमी पळोवन गेले जाल्यार, विवरून गेले जाल्यार पवित्र सभेंत, पवित्र पुस्तकांत, एकामेकाच्या सहवासांत आमी सक्रमेंत घेता आसतना विविध रितींनी देवाची कृपा आमकां मेळटा. पूण ती आमची करून घेवन ताची गुंडाय कितें म्हणलें समजून घेवच्यान आमी तितकेशे फाटीं. आनी असल्या वखदां ह्या सगळ्या हप्त्यांत 7 सक्रमेंताद्वारे आमच्या जिविताक खंयच्या रितीन कृपा मेळटा म्हणल्या विशयांत गुंडायेन नियाळ करच्याक हांगाच्या प्रादिनी मस्त वावून काडल्या ती दादोसकायची गजाल. आज आमी नियाळ करचें पवित्र स्नाना विशयांत. सांगत आसूं पवित्र स्नानाची कृपा नव्यान मेळच्या तिरावणेच्या सक्रमेंता विशयांत. सुरवेल्या पवित्र सभेक आमी गेले जाल्यार एकेका हळ्ळेंत एफेजांत जावं पुरो, कोरिंतांत जावं पुरो, अश्यो व्हडल्यो इगर्जो नातुल्यो ल्हान कोणाच्या घरा मनी एक मीस जावं पुरो. आज इजयंत मीस जाल्यार येवच्या म्हयन्यांत खंय म्हणी कुंदापुरांत कोणाच्या घरा मीस, ताचे उपरांत आनी एका म्हयन्यांत कासरगोडांत. अशें एक 25 सण 50 सण सांगाता मेळटा आसतना तांच्या कुटुंबांत कोणी एक बाळ जल्मालें जाल्यार थंयसर आशिल्लो पाद्र्याबो वॉल लायतालो. आनी ताचे उपरांत हें मीस पेटयता आसतना तांच्या सांगातांत गवळी बाप बिस साहेबी आसतलो आनी बिस साहेब तांकां थिरायतलो. देखून पवित्र स्नानाचो सक्रमेंत आनी तिरावणेचो सक्रमेंत सांगता आसलें. पूण 4थ्या शतमानाच्या सुरवेर कॉन्स्टंटायन रायान आपणाचे सगळे राज, रोमी राज क्रिस्तांव जायजे म्हणून थंयसर परगट उसारणी केल्ल्या वेळार आनी हर एकल्याच्या तकलेर तांकां दोतोणसो शिकयनासतना उदाक वतून क्रिस्तांव केल्ल्या वेळार थंयसर तांकां क्रिज्म दिवच्याक, तिरावणी दिवच्याक बिस साहेब नातले. बिस साहेब एका शहरांत आनी एका शहराक 5 गी 10 गी 15 गी 20 वर्सांनी गेल्ल्या वेळार थंयसर बिस साहेब थंयसर कोण पुरा क्रिस्तांव जाल्ले आसात तांकां हर एकल्याक तिरावणेचो संस्कार दितलो. आनी ती रीत मुंदारून आयली, आजून आमच्या पवित्र सभेंत आसा. याजाक आमी इगर्जे गेल्ल्या वेळार आमच्या भुरग्यांक पवित्र स्नान दिता आनी गवळीक बेटेक बिस साहेब आयिल्ल्या उपरांत 3 गी 4 गी 5 गी 8 वर्सांनी उपरांत आमकां भुरग्यांक व्हड जाता आसतना 8वी गी 9वी गी 10वी गी PUC जाता आसतना थंयसर तिरावणेचो संस्कार मेळटा. पूण सुरवेल्या पवित्र सभेंत हे दोनीय संस्कार सांगता. पवित्र स्नानांत मेळची ती पवित्र आत्म्याची कृपा. थंयसर आसच्या गवळी बापाच्या बेसांवाकाल तिरायलेल्या वेळार भावार्थाक सरी जावन, साक्ष जावन, आपणाचो जीव सयत रिस्केर घालून जियेवच्याक मेळची ती वर्ती कृपा. आनी त्या सुरवेल्या पवित्र सभेंत मार्तीरपण जायते जाण मार्तीरांचे जिणी जियेल्ले आमकां पळोवंक मेळटात.
भावांनो आनी भयणीनो, आज आमी पवित्र स्नान घेवचें जाल्यार कित्या खातीर? आमच्या भुरग्यांक जाल्यार आमी बाप्तिस्म दिवच्याक, तिरावणेच्या संस्कारा खातीर दोतोन शिकोवच्याक कित्या खातीर धाडी जाय? पवित्र पुस्तक आनी इगर्ज मातेची दोतोन आमकां सांगता, पवित्र स्नान विविध संस्कार घेवच्याक एक गेट आसल्या बरी, गेट वे. ती गेट उक्ती करूंक आसा आनी ती गेट उक्ती करता आसतना पवित्र स्नानांत देवाची कृपा आमच्या भितर वाळटा. आनी प्रत्येक जावन देवाची कृपा आमी आमची करून घेता आसतना ताचे उपरांत विविध संस्कार घेवच्याक आमकां अवकाश जाता. आनी ह्या पवित्र स्नानाच्या विशेष कृपे वरवीं आमचे पाताक धुवन येता. जेजू क्रिस्ताच्या मिस्ती कुडीचे सांदे आमी जाता, जेजूच्या पवित्र सभेचे सांदे आमी जाता आनी जेजूची सुवार्ता प्रसार करच्याक ह्या पवित्र स्नाना वरवीं आमकां आयतीं करतात. जो कोण क्रिस्ताक पवित्र स्नानांत आपणाचो करून घेता ताची जिणी क्रिस्ता सारकी जावंक आसा आनी क्रिस्ता सारकी जाल्ल्या ताणें क्रिस्ताक पासारूंक आसा. देखून हर एक सक्रामेंत आमी घेजय जाल्यार, 7 सक्रामेंत आमी घेजय जाल्यार पवित्र स्नान असो संस्कार गरजेचो. आनी थंयसर पवित्र आत्म्याची कृपा मेळयली आमी त्या कृपेंत वाडच्या खातीर, पवित्र आत्म्यात वाडच्या खातीर विविध सक्रामेंत मेळटा आसतना आमचें पाताक धुवन वचून जेजू लागीं रावन न्ही जाय की पवित्र सभेंत जेजूच्या मिस्ती कुडीचे खरे सांदे जावन जियोवच्याक वर्ती कृपा आमकां मेळटा. कृपा म्हणटा आसतना हांगासर आसली ही नवी इमाज पळोवन म्हाका मस्त खुशी जाली. आनी आजच ती आशिर्वादी जाल्या म्हणटा आसतना हांगासर येवचें तुमकां हर एकल्याक दैवीक काकुती विशांत आनी ह्या इमाजीच्या महत्वा विशांत बरें करून कळीत आसा. 1931 इसवेंत भगवंत फावस्तिनाक देवाचें दर्शन, जेजूचें दर्शन मेळटा आसतना असलेंच रूपणें तिच्या दोळ्या मुखार आयलें आनी तें पिंतूर सोडयचें म्हूण सांगल्या वेळार तिच्या आत्मीक डिरेक्टरा सांगता, ती वेता आनी एक आर्टिस्ट तें पिंतूर सोडोवचे प्रयत्न करता. 1934-35 इसवें तें पिंतूर पळयता आसतना तिका एका रितीचें बेजार जालें. कोवेंता फाटी आयल्या उपरांत सक्रामेंता मुखार ती गेली आनी गळगळ्या रडली. गळगळ्या रडता आसतना परतून जेजूचें दर्शन तिका जालें आनी जेजू तिका म्हणूंक लागलो, तें रूपणें तुवें पळयल्या, तुज्या दर्शनां पळयल्या रूपणें बरीच दिसना म्हणून तूं कांय बेजार करिनाका. ताचो रंग सडवणें जाला म्हूण तूं बेजार करनाका. त्या आर्टिस्टाची ती लिखणी कितें आसा, तें पेन्न कितें आसा, बडोवचो तो ब्रश कितें आसा तो सारको आसा ना म्हणल्या विशांत तें गरजेचें न्ही. रूपणें कितलें सोबिता म्हणलें गरजेचें न्ही, पूण म्हजी कृपा सड गरजेची म्हणलें समजून घे. रूपणें तें कशेंय आसूं दी, खंयचो आर्टिस्ट कशेंय सोडून दी, त्या रूपण्या प्रास, त्या रूपण्या ते मेळची तुका मेळची ती कृपा ती महत्वाची. आनी थंयसर 2 रंग तुमकां कळीत आसात. तांबडो जेजूच्या रक्ताक लक्ती जाल्लो आनी निळसो थंयसर उदकाक सरी जाल्लो. उदका द्वारे पवित्र स्नानांत आमचो आत्मो नितळ करता आसतना आमच्या आत्म्याक जेजूच्या रगातच जीव दिता, जेजूच्या मांस आनी रगात आमकां जीव दिता म्हणल्यार तें एक विशेष सत दैवीक काकुतीच्या ह्या पिंतुरा मेळचें आनी तें आमचें करून ह्या सगळ्या हापत्यांत आमी मागणें, रजार, नोवेन काकुतीचो तेर्स करचें भोव सड अर्था भरीतच. आज ह्या दैवीक काकुती विशांत आमी नियाळ करता आसतना आमकां 2 अर्थभरीत उतरां 2 वाचपां मेळ्ळीं. पयिल्लें वाचप आमकां सांव पावलोन रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांतलें आसलें 8वो अध्याय आनी थंयसर वाचता आसतना थोडीं अर्थभरीत उतरां आसलीं. पवित्र स्नान घेतिल्ल्या तुमकां देवाचो आत्मो मेळिल्लो आसा आनी तो देवाचो आत्मो तुमचें जिवीत चलोवन व्हरता. पवित्र स्नान घेतिल्ल्या वरवीं देवाचो पवित्र आत्मो तुमकां लाभिल्लो आसा. देखून तुमचें जिवीत तुमीच चलोवचें न्ही, पवित्र आत्म्यान जिवीत चलोवचें. देखून त्या आत्म्याक तुमी मान करा. मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, जायते फावटी आमच्या जिवितांत आमी चिंतचे आसा म्हजें योजन हांवें कार्यगत करूंक आसा. क्रिस्तांव जावन अशें आमकां आमचें बळ न्ही, आमचें त्राण न्ही, आमची सकत न्ही, बगार देवाची सकत, देवाचें त्राण, देवाचें बळ, देवाचें योजन. It is not my capacity, it is not my strength. What makes the great difference is the strength of the Lord. देवाची सकत निजायकी आमच्या जिवितांत व्हडली बदलावण करूं शकता. देवाच्या सक्ते वरवीं जायतीं अजापांस घडटात. देवाचो हो आत्मो आमकां देवाची भुरगीं करता मात न्ही, आनी देवाची भुरगीं जाल्ल्या वरवीं आमी सर्गींच्या राजाचे वारेसदार जाता.
देवाचो आत्मो पवित्र स्नानांत आमकां मेळिल्ल्यान देवाच्या राजाचे आत्मे वारेस्तार आमी. आनी देवाचो आत्मो आमच्या सांगात आसल्या वरवीं आमकां मागणें करूंक कळना जाल्यार देवाचो आत्मो आमचे खातीर प्रार्थना करतलो. तो आत्मो आमचे खातीर मागणें करतलो. तुजीं उतरां उणी पडोवंक पुरो, पूण देवाचो स्पिरीट, देवाचो प्रेरक आत्मो तुजे सांगात आसा जाल्यार तुजे खातीर देवा मुखार तो मागणें करतलो. देखून तूं नास जावच्याक तो सोडचो ना. बदलाक तुवें जियोवच्याक देवाच्या महिमेंत तो तुका वांटेली करतलो. देखून आज पवित्र स्नानांत त्या पवित्र आत्म्याची कृपा आमकां मेळची ती आमच्या काळजांत आमी घेवन परत ताचे विशयांत नियाळ करता आसतना आमी सुकोवन पडनाशें पवित्र स्नानांत आमकां मेळिल्लो तो आत्मो आमकां सांबाळटा म्हणलें तें व्हडलें सत आमच्या काळजांत आमी रोमोवया. उपरांत आसलें वासाप वांजेलांतलें जॉर्दान न्हंयच्या तडीर जेजू येवन पावता. खंयसर जुआंव पवित्र स्नान दिवन आसलो. अजून जायतो लोक थंयसर पवित्र स्नान घेवच्याक येता. हांवें बागेवंत गांवांत गेल्ल्या वेळार थंयसर वचून इल्लेशें पळयलें. व्हडली न्हंय ना, ह्या हॉलांत इतली रुंद आसा. थंयसर इल्लेशें उदक वळोवन आसा. विविध तरांचो लोक येता. थोडे फावटी हेलिकॉप्टराचेर जावन फुलांच्यो पाकळ्यो सकयल पडून आसतात. हेणे स्त्रियां खातीर जाल्यार तेणे दादल्यां खातीर दुसरीं स्कुडां धोवें लुगाट घालून गूण उदकाक देंवन कोण एकलो पवित्र स्नान दिता. आनी पळोवच्याक थंयसर मस्त सोबाय, मस्त दादोसकाय जाता. उदक खंयचेंय जावं दी, खंयची न्हंय जावं दी, इगर्ज खंयसर आसूं दी, देवाची कृपा आमकां पवित्र स्नानांत मेळटा. आनी थंयसर तो उदकांतलो वयर येता आसतना देवाचो ताळो आयकलो. हो म्हजो मोगाचो पूत, ताका हांव मानवलां. पूण उदकांत देंवच्या पयलें लांबायक अरण्याक वचून प्राजीत करणं, उपास करणं, जिंजवार करणं, देवाची कुशी कितें म्हणल्यार समजून घेवन तो थंयसर आयिल्लो. आनी थंयसर जुआन म्हळें, ना म्हजे वरवीं जायना, तूं देवाचो पूत, हांवें तुका पवित्र स्नान दिवचें न्ही, पूण देवाची कुशी जारी करच्याक तूं तें कर. देवाची खुशी जारी करच्याक तो पवित्र स्नान घेता आनी देवाचें राज परगट करता. पवित्र स्नान घेतलोलो जेजू देवाचें राज बांदून हाडच्याक, देवाचें राज परगट करच्याक त्या दीस जावन आपणाचें कमर बांदून अडज 3 वर्सां पर्यंत सुवार्ता परगट करून देवाचें राज परगट करता. त्या प्रेरणांतावन आमच्या जिविताक लक्ती करचें जाल्यार जेजू बरी पवित्र स्नान घेतलें आमी हर एकल्यांनी आमच्या जिवितांत जेजूक साक्ष जावचें एक मिसांव कितें आसा, त्या मिसावाक आमी आयती जावंक आसा. पूण बेजाराची गजाल कितें म्हळ्यार मोगाच्या भावना आनी भयणीनो, आमकां पवित्र स्नान मेळून 30, 40, 50, 60 वर्सां रिटायर्ड जाल्यार देवाचें मिसांव कितें म्हणलें आमच्या मतींत आसना. ल्हान आसतना काजार जावची, काजार जाल्या उपरांत दोगां भुरगीं आसूं दी, भुरगीं जाल्या उपरांत आनी दोगां भुरगीं, आमच्या भुरग्यांक भुरगीं, आमचें चिंताप तातूंत आसा, तांकां इल्लें पुंजावचें, हांकां इल्लें रास करून दवरचें. हांवें म्हणचें तुमी रिटायर्ड जाल्या उपरांत आसा पळय तितल्यार ल्हान भुरग्यांची खबरदारी घेवन जाता. अशें जाल्यार एक भोव पवित्र जाग्यार घेवच्या तुमी एक चिंता पटया. पवित्र सभेंत जायतें काम करूं साध्य आसा. म्हजें सगळें जिवीत म्हज्या कुटुंबा खातीर गळसून आतां हांव रिटायर्ड जालां, म्हजें काम इतलेंच सांजेर एक मिसा घेवचें. ताच्या बदलाक एक 6 म्हयने गी, 1 वर्स गी, आनी साध्य आसलें 1-2 वर्सां खंय म्हणी भारता भितर या भारता भायर खंय म्हणी जेजूची सुवार्ता खंयसर पावोंक ना, थंयसर वचून हांव इल्लें शिकयतां. पयशां खातीर न्ही, जेजूची सुवार्ता परगट करच्याक, जायत्या लोकांक पवित्र स्नाना वरवीं जेजूक लागीं हाडच्याक हांव एक प्रयत्न करतां. म्हणल्यार तसलें एक उदार मनाचें चिंताप तुमच्या काळजांत आयलें जाल्यार आयचें मीस पवित्र स्नाना विशयांतलें, ह्या सगळ्या हप्त्यांतलें नवें कितें तुमी धरतात दैवीक आकुळच्या फेस्ताक, तें अर्था बरी जाता. 16 वजन आमचो समाजो कितें म्हळ्यार आमच्या बेनेडिक्ट 16व्या आमच्या आदल्या पाप साहेबान सांगल्या उतरांक तद्वीर जावन ताणें कितें म्हणचें म्हळ्यार देयूस कारितास एस म्हळ्यार एका दस्तावेजांत जें कितें ह्या आल्ताराचेर तुमी आचरण करतात तें ही आल्तार देंवन भायर वता आसतना, इगर्जेची मेटां देंवन येता आसतना तुमच्या जिवितांत तुमी जियेया. हाचे मदें आनी जिविता मदें संबंद आसा. मोगाचो मंदमेंत हांगासर आसा जाल्यार सोडवणेची चारित्रां हांगासर परतून रूप आमकां पळोवंक मेळटा जाल्यार ती सोडवणेची चारित्रां मोगाचो मंदमेंत एकामेकाच्या बोक्सांनी आमच्या जिवितांत भायर वता आसतना आमी तें पासारी जाय. पूण आजकाल कितें जालां म्हळ्यार एका जाग्यात आनी एका जाग्याक आमी मागणें करूंक सोमारा एका कडेन मागणें, मंगळारा एका कडेन मागणें, बुधवारा, ब्रेस्तारा, शुक्रारा, सोनवारा कुटुंबा संगी कशें आमी नाम. पूण त्या मागण्याचो स्पिरीट आमच्या जिवितांत आमच्या कुटुंबांत वळनातल्या वरवीं
देवाची कृपा कितें हर एक फावटी मिसा वेळार मागण्या वेळार आमची मेळटा, ताचे वरवीं आमचें जिवीत नवें जावना, बदलावण जावना. हर एक फावटी येतना ते समस्ये, पूण पवित्र सभा आमकां सांगता ते समस्यांतले परिहार जावच्याक तुजें मागणें कितें आसा, आल्तार कितें आसा आनी जिवीत कितें आसा ताचे मदें संबंद रस. आनी जेजून तो संबंद रचला जाल्यार त्या संबंदाक साक्ष जावन 1 म्हयनो या 6 म्हयने या 2 वर्सां ती एक मिसांवांची जिणी जिवोवचे तुवें प्रयत्न केले जाल्यार जिवीत अर्थभरीत. बदलाक आमी जिंचे म्हळ्यार मिसांवां आयतारा येला म्हाका आपले 50 रुपयांचे नारळ 500 रुपयांक काणयले जाल्यार आमी मिसांवां खातीर व्हडलें काम केलें म्हण चिंचें. पूण जेजू म्हणटा नारळ काणयल्यान न्हय, पणस काणयल्यान न्हय, तुज्या जिविता द्वारे आनी एकल्याक क्रिस्ताची वळख दिल्यांत तुजें मिसांव सार्थ जाता. देखून पवित्र स्नानांत मेळिल्ली ती कृपा नवी करता आसतना निजायकी तें उदक सुतुरांत आसलें आमी जावन पियेत आसतना आनी हेरांक पियोंक शिकयता आसतना निजायकी देवाच्या कृपेचें बेसांव वाळटा. मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, आजकाल आमच्या सुतुरांत हे दुसरे पंगडाचे मनीस येवनूच आसात. आमच्या घरांनी येतात, लिफलेट्स वांटात. तांच्या पैकी थोड्या पंगडांनी म्हणचें ल्हान भुरग्यांक तुमी बाप्तिस्म दिनाकात, पवित्र स्नान दिनाकात. तुमकां बाप्तिस्म मेळ्ळा जाल्यार समजून येनातले आतां परतून तुमी बाप्तिस्म काणय जाय. सवाल हें, ल्हान भुरग्यांक बाप्तिस्म दिवच्या विशयांत पवित्र पुस्तक विरोधगी. जर तर हे पंगडाचे म्हणटा जाल्यार भुरग्यांक बाप्तिस्म दिवं नजो हाच्या विशयांत पवित्र पुस्तकांत कांय म्हणी उल्लेख केल्लो आसा गे. धर्मदूतांची कृत्यां, आपोस्तलांची कृत्यां बुकाक आमी गेल्या जाल्यार जायते कडेन सुरविल्ल्या पवित्र पेद्रू आनी पावलू विशयांत तांच्या सांगात्या विशयांत उलयता आसतना साबार फावटी बाप्तिस्मा विशयांत उल्लेख केल्लो आसा. आमी 2-3 उल्लेख तुमचे मुखार दवरूंक खुशी व्हरता. दाखल्याक आमी आपोस्तलांच्या कृत्यांत 8व्या अध्यायाक गेल्या जाल्यार सामेरियाक गेल्या वेळार समारिया घरा मदें जायत्या जाणांक पवित्र स्नान दिलें. जायत्यांक म्हणटा आसतना जावंपूर तांचे मदें मालगडे आसले, तरणाटे आसले, घोव बायलां आसलीं, दादले स्त्रियो आसलीं, भुरगीं आसलीं, जायत्यांक. 11व्या अध्यायाक गेल्यार अनभवार्थ्यांच्या वयर ताणें मागणें करता आसतना तांच्या मदल्या जायत्यांक पवित्र आत्मा मेळ्ळलो. पवित्र स्नान घेतलेल्या तांकां पवित्र आत्मा मेळोंक नातलो, ताच्या मागण्या द्वारे पवित्र आत्मा मेळ्ळो. या एक दाखलो घेवचो जाल्यार आपोस्तलाच्या कृत्यान 16व्या अध्यायाक आमी गेल्यार थंयसर लिडिया म्हणली एकली स्त्री आसा, ग्रेस्त. ती जायती कुमो करतली सबारांक. तिणें पवित्र स्नान घेवंक नातलें आनी थंयसर जेजूचे शीस आपोस्तलो शिकोवन दिता, सांत पावलो शिकोवन दिता आसतना ती म्हणाली म्हाका पवित्र स्नान घेवंक जाय. आनी पवित्र पुस्तक उल्लेख करता लिडियाक आनी तिच्या सगळ्या कुटुंबाक पवित्र स्नान दिलें. आनी जेजूच्या काळार सगळें कुटुंब म्हळ्यार कुटुंबांत गुलाम आसताले, मालगडी मनशां आसलीं, जबाबदारेचीं मनशां आसलीं, भुरगीं आसलीं. आनी अशें लिडियाचो दाखलो जावन दी हेर साबार दाखले आपोस्तलांच्या कृत्यांत आमी पळयता आसतना निजायकी ल्हानांक आनी व्हडांक पवित्र स्नान दिल्ल्या विशयांत खंडी जावन दाखलो आमकां मेळटा. भुरग्यांक पवित्र स्नान दिता आसतना वडिलां पोदर मोदोर ती जबाबदारी घेतात आनी म्हणटात हांकां क्रिस्तांव बावार्थांत ल्हान व्हड करची जबाबदारी आमी घेता. आनी ती जबाबदारी घेतल्या ह्या भुरग्यांक परत आल्तारा मुखार हाडन ती रावणेचो संस्कार दिता आसतना पवित्र स्नानांत केल्ल्यो त्यो बासावण्यो आंगोन्यो परत्यान रुजू करून क्रिस्ताक हांव साक्ष जातलो, क्रिस्ताचो शिश्य जावन जियेतलो, क्रिस्ताचो आपोस्तल जावन जियेतलो, क्रिस्ताचो मिशनरी जावन जियेतलो म्हणलो एक निर्धार करून हांकां त्या पवित्र स्नानाच्या त्या लावणेंत परत तीर करतात. हें एक जावन आसा वर्तें भाग. मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, आमकां पवित्र स्नानांत मेळिल्ली कृपा आसा पळय ती मोल नातिल्ली कृपा न्हय. इट इज नॉट ए चीप ग्रेस. इट्स नॉट ए चीप ग्रेस. इट इज अ व्हेरी कॉस्टली ग्रेस. देवान दिल्ली कृपा आसा पळय ती मोलादीक. मोलादीक कित्याक म्हळ्यार आमकां सोडवणेची कृपा दिवच्या खातीर सर्गींच्या बापान ताच्या सुपुताक त्या कुर्साचेर भेटोवन दिलो. आनी कुर्साचेर मरण पावल्या जेजून आपणाचें रगत वाळोवन तो वर्त्या कृपेचें बेसांव आमकां दिलें. जर तर सर्गींच्या बापान आपल्या सुपुताक आपणाची बली जावन भेटयला जाल्यार ती कृपा मोलादीक म्हणल्यार तसली संगत आमच्या काळजांत आमी रोंबयली जाल्यार निजायकी आमच्या बावतिस्पनाची ते आमी केल्ल्यो आंगोण्यो कितें आसात त्यो बऱ्या तरान आमी जिवोवचे प्रयत्न करतले हांव. आनी आज प्रत्येक जावन ह्या सोमाराच्या दिसा पास्का फेस्ता उपरांतल्या दुसऱ्या दिसा आमच्याच पवित्र स्नाना विशयान नियाळ करता आसतना कुर्सायलेल्या जेजूचो उडास काडया.
दैवीक आकुतीचें पिंजूर आमच्या दोळ्या मुखार हाडया, काळजांत न्हू भायर आयिल्लें रगत आनी उदक आमच्या दोळ्या मुखार दवरया. आनी तें पिंजूर आमच्या दोळ्या मुखार दवरता आसतना ही बाप्तिस्मांत आमकां मेळिल्ली दैवीक कृपा कितें आसा ती मोलादीक कृपा, पवित्र आत्म्याचें बळ तें मोलादीक म्हळ्यार समजून घेवन त्या पवित्र स्नानाच्या बासावण्यांक सरी जावन जिवच्याक आज मिसा वेळार देवाची कृपा आमी मागया. आमेन.